बाबा आमकां म्हयन्याच्या टायमार बील जे आहा ते सरकारान कितें काडला ते कायद्याचेर हे करा आनी आमच्या कडसून जाता जाल्यार ते फ्यूल काय ते कोल कितें ते हांगासून आमचे कितें आहा ते सरकारा मेरेन तुमी पावया कित्याक आमी तुमचे कडेन येता आनी तुमी सरकारा कडेन सांगा हे ते कितें आहा तेजेर गांव ते हांगा गोंयचे लोक आमी गांवचे म्हणना गोंयच्या लोकांचे एक हें आहा की बाबा ते फ्यूल काय कितें कोल तो आमकां लागना ते सरकारान पळोवचो तुमची सर एकूच रिक्वेस्ट तुमची मिटींग आसता तेन्ना प्रश्न मांडायो 90% लोकांना खबर नसलें या आता ते मागीर नंतर लोक सगळे स्वतः आमचे मिडिया भाव आहात तांकां सुद्दां खबर ना म्हणटा हे आम्ही कितें करया हे लेटर आतां एका बी सराक दिल्लेले आहा आमचे कितें हे बिलाक कितें येयलें पळय रेट ती ना पण तितून सगळें मेन्शन केल्लें आहा नेक्स्ट टायम तूं आतां म्हणटा की एका म्हयन्यान आमकां धाडटलो म्हणून फुडल्या म्हयन्यान जर आमकां बिलां येना जाल्यार सरळ आमी हे लेटर आमी कन्ज्युमरान फायल करतले कित्याक तुमी जो स्लॅब आमचो पळय हर 2-2 म्हयन्यान वाडयतात 500 जाता पळय थंयसर 250 ह्या म्हयन्याचो 250 त्या म्हयन्याचो तेजेर आमकां तुमी चार्जीस लायता तेजेर आमी कोर्टान वयतले कळ्ळें न्हू हे आमी तुमकां कायद्याचेर सांगता कित्याक तुमी सांगतले आनी परतून 2 म्हयन्यांनी परतून बील 2 म्हयन्याचें धाडटले तें आमकां खबर आहा नाजाल्यार आमी रिपोर्टराच्या फुड्यान आमी सांगता आमकां करून दे 1 एप्रिल 2024 ह्या दिसाचे नवीन टॅरीफ येयल्ले आसा पर युनिट मातशे ताका रेट्स वाडलेले आसा आनी मार्च एप्रील मे जून गरमेची ते आसल्या ह्या वर्सा जुनानूय तितलो पावस पडूंक ना सो ती म्हणून गरमीच मातशी चड आसा ह्या दिसांनी लोकांचें कन्जम्पशन वाडलेलें आसता लोकांक तें कळना AC बी चालू आसता भुरग्यांक इवन दनपारची बी AC चालू आसता कन्जम्पशन चालू आसता सो लोकांचें कन्जम्पशन वाडलां आनी रेट्स वाडल्या ताका तेच्या खातीर बील मातशें सुबेज जालें तो विषय आसा पळय तो जी म्हयन्याक बिलां येता ती 1.5 म्हयन्यान बिलां येता हो विशय कळ्ळो तुजो सो ते आमचो प्रयत्न चालू आसा ते दिशेन की बिलां आमी 30 दिसांची दिवची आनी ह्या फुडें आमी 30 दिसांचीच बिलां दितली आतां गेलां तें बील 15 दिसांचें गेलां पूण ह्या फुडें जी आमी 30-32 दिसांची बिलां वयतली तेंचो डिमांड कितें आसलो तेंचो डिमांड कितें आसलो की रेट्स वाडल्या आनी बील एकाच टायमार 2 म्हयन्याचे एकाच टायमार म्हणजे 50 बील एकदांच येयलें सो तांकां मातशें तें चड वयता भरपाक सो तेचेर आमी सोल्युशन काडलें की फुडलें बील ताका 1 म्हयन्याचें दितलें आमी आतां जे कोलाचे जे पयशे आसा पळय ते फ्यूल टॅक्स तांकां पे कित्याक करचें पडटा आनी हो जो फ्यूल टॅक्स आसा पळय ते कित्याक तांकां पे करचें पडटा ना तो फ्यूल तो कितें आसा तो जनरेशन आमी काय सप्लाय करिना न्ही हांगा गव्हर्मेंट गोवा पावर जनरेशन जायना आमी ते भायल्यान परचेस करता सेंट्रल ग्रीड आसा तो आनी जे व्हडले व्हडले जनरेशन प्लांट आसा पळय थंय तो कोल लागता तांकां थर्मल पावर प्लांट आसा पळय सो तो कोल प्रायस आसा तो वॅरी जाता सो त्यो रेटी आमचे हातीन आसना सो जे वेरी जाता त्या प्रमाणे ते इम्प्लिमेंट करता आनी कोल चार्जीस पयलींच्यान आसा बिलान आसात पयलींच्यान फक्त तो डिफरन्स येता पळय तो कितें त्या टायमार कितलो आसा तो बिलान येता दुसरो विशय आतां आमी पळयला की जेन्ना स्ट्रीट लायटी घातलेल्यो आसा आनी त्यो स्ट्रीट लायटी दिसाच्यो पासून चालू आसा ते सुद्दां बील सामान्य मनशाक पे करचें पडटा आतां इलेक्ट्रीक ड्युटी चार्जीस गव्हर्मेंटान इम्प्लिमेंट केला Like, subscribe and get notified.